वर्साची उणउणीत पोरबियावण येता मोगल स्टानो जेन्ना आमी दुसऱ्याची तोखणाय करतात तुस्त करतात आनी आमचो वावर आमकां आनिकूच जिवो दवरता आनी ह्या तुस्ते वरवीं तोखणाये वरवीं आमकां आनिकूच बाका मेवतात वयर वयर उडोवंक आनी होच वावर आमचो तोखणाय करून तुस्त करून जिवो दवरूंक सोदता आनी कोणूच न्हय बाब जॉयवीन टू OTT चॅनलांतल्यान तशेंच दिल से डायरेक्ट आनी हें चॅनल तुमी पळोवंक केन्नाच विसरूं नाकात जॉयविनाचें जायतें सांगलां आनी चड सांगना पूण जेन्ना हांव जॉयविना लागीं जाल्लें जॉयविन हो तूं वावर तुज्या कोश्टांनी कोत्ता दुडू मोडून कोत्ता कित्याक तर जॉयविनान म्हाका एकच उतर सांगलें ताचीं उतरां हांवें बरोवन आयलां लायफ इज लिव्ड ओन्ली वन्स जिवीत आमी एकेच फावट संवसारांत येतात आनी जिवीत जियेतात आनी ह्या जिवितांत जेन्ना आमी एक फावट संवसारांत येतात आनी वेतात तेन्ना कितें तरी बरें करून दवरूंक जाय आनी हीच म्हजी येवजण म्हणून ताणें म्हाका सांगलें हे येवजणीक ताका मोठ्यान आनी ताळयो ताका आनी ताज्या घरच्यांक हें सांवडेता मोगलिस्टानो हालींच्या काळार आमकां एक पोरजोडीक नोकेत्र जो नोकेत्रान आपल्या बापोयचो जायतो वावर फुडें व्हेलोलो आनी फुडें व्हरत आसा पूण हालीं आमकां तें गोंयांत दिसना पूण भायल्या देशांत जावं UK US टेक्सास जावं गल्फान आपलो वावर चालू दवरीत आसा आपल्या बरोवपांतल्यान आपल्या गायनांतल्यान आपल्या सुंदरकायेच्या बरी बरी एक्टींग करून आनी तें आनी कोणूच न्हय मोजी मोगाळ अपुरबाईची भयण बाय फेल्सी ड्युरोमटनीची ताका एक मानदीक सोयरे म्हणून आयज हांव एवॉर्ड दिवपाक हांव आमंत्रण करतां Best Comedian Female Fiona Costa Gerard न्हय वॉर्राक मेलो लोकांनी सुटा सटा पेंटा सगळे सुट असतात बुडतो टाकले तिकडे काय जाऊन कोणे लोकांनी रस सुट मोठ्यान ताळयो जावं ती हॅपी न्यू इयर सगल्यांक फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका थँक्यू म्हणपाक सोदता जेजुपा आनी सायबिणी कित्याक ओरोसभर आनी कांय म्हाका वायट जायनासतना कांय म्हाका वायट कोनासतना बोर भाशेन आख्खें ओरोस हांवें काडलें तेका लागून जेजुपा आर्गां आनी थँक्यू म्हगे मामा दाडाक आनी जॉयवीन बाब देवान तुजे बेसांव घालूं आनी जायतो हुशाल दवरूं म्हूण मागता हो म्हगे फर्स्ट एवॉर्ड एक्चुअली आनी आयज न्हू म्हाका सेल्वी बाबागे चड उगडास येता कित्याक एक दीस न्हू हांव तेंगे घराको गेलो तेका मेळपा म्हूण आनी ते घराक वचून हांवें सगळे एवॉर्ड चोयले आनी सेल्वी बाबा म्हणे सेल्वी बाबा कितू एवॉर्ड तुगेले म्हाका म्हणपा लागला काळजा आनी जायता काय हीं भितू हांवें म्हळें वाव कितू बरें दिसता तरी म्हणे सारकें आख्खें रूम बरो आसत म्हणे आख्या एवॉर्डांनी म्हाका इतलें म्हणलें तेणें आनी दिसता विनाका एक दीस चोय म्हण तुका कितू आसता तें म्हज्या चड आसता म्हण आनी सेल्वी बाब अचो फर्स्ट मेळ्ळा म्हाका मुखार वयचो या देवान बरो भाशेन दोन जाले आनीकूय मेळटले आनी दुसरें म्हणटा तेमगे धाडा एक एक टायमा होप ते आसना कितलो गोट मनीस जावं एक टायमा होप तुगेलो आसना बट मुगे झाडांक म्हाका जायत होप दिला जायत परवांस दिला म्हाका भायर तूं जायत मुखार वयतलें आनी एक आनी दोन एवॉर्ड न्हू तुका जायत मेळटो म्हूण हे तियात्रा फिल्डान म्हाका भायर वचूंक मेळ्ळें भायर टूर करपाक मेळ्ळें आनी देवा स्वता आर्गां दिता थँक्यू जेजुपा आनी विसरोंक आसतना म्हगे सारको घोट तुगे बाब चूज केलो तुगे तियात्रा गेराक न्हय वराक मेलो आनी आमगे हे तियात्रा सरप्रायज तियात्रा
ओपनिंग म्हणटाय ओपनिंगा लास्ट एक उतर हा वेळ येतोच देव तुका दितलो सरप्राईज वेळ येतोच देवान दिला म्हाका सरप्राईज थँक्यू सो मच देव बरें करूं आता मेल बेस्ट कॉमेडियन इन कॉमेडी रोल बेस्ट कॉमेडियन मेल कॉमेडियन रिस्टन कोम्स गेरलाक्नुई वर राशमेल Wow, listen. What can suit that is on. आमी म्हणटा की कॉमेडी इज अ चॅलेंज आणि लोकांक हांसप हें खरेंच कठीण आसता आणि जें काम आयज ज्यांनी केलां तांकां आयज अवॉर्ड फावो जाला दोगांयकूय तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक्यू सो मच कशें दिसता चड हॅपी सारकी तुवें कशें दिसता चड हॅपी पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा दोनया देवाक कारण ताजो सदांच उपकारी कारण ताणें म्हाका ह्या फुकट देणें दिलेल्या पासत तेंच परी देव बरें करूं म्हणटा म्हजो डायरेक्टर फ्रांसीस दे तुवें आनीक बाब जॉयवीन फेर्नांडीस कारण जॉयवीन फेर्नांडीसान हें सुपर OTT हें चॅनल केलें आनी आमकां एक संदी मेळ्ळी आमगेलो टॅलंट जे परदेसांत आसतात गोंयांत तांकां तियात्र चोवपाक मेळना तांकां चोवपाक सो देव बरें करूं म्हणटा जॉयवीन आनी तुजे देवान तुजेर आनी तुज्या फॅमिलीचेर सदांच उपोट आशिर्वादान तुका भरूं तेच परी देव बरें करूं म्हणटा म्हज्यान विसरोंक जायना लास्ट बट नॉट द लिस्ट म्हजो मोगाचो ऑडियन्स म्हज्या तियात्रान पासून स्पीच करूंक वयता तेन्ना हांव सदांच म्हणटात न्हय देवा फाटल्यान दुसरो देव दोतोर पूण म्हज्या जिवितांत हांव सदांच म्हणटा देवा फाटल्यान दुसरो देव म्हाका म्हजो ऑडियन्स कारण तुमी आसात म्हणून तियात्र चलतात आनी तुमी आसात म्हणून कॉमेडियन रिश्टन आसा आनी तुमी आसात आनी तुमी वोट केलोलो म्हणून आयज म्हाका हो बेस्ट कॉमेडियन मेल अवॉर्ड फावो जाला तुमकां तुमच्या सगळ्या काळजाचे कॉल आयकतान देव बरें करूं हो तुमचो उपकार म्हज्यान केन्नाच विसरोंक जावचें जॉयवीन बाब हे फाटलीं 3 वर्सां हो अवॉर्ड सेरेमनी घडोवन हाडटात स्व खर्चान करून हाडटात तांकां कोणाची तशी फंडींग बिंडींग अशें कांय ना सद्या ते स्वता करतात सो त्या विशयी तुमकां कितें दिसता आनी अशें जेन्ना अवॉर्ड सेरेमनी ऑर्गनायज जाता अवॉर्ड फावो जाता त्या वेळाचेर एक वेगळी उर्बा निर्माण जाता त्या विशयी कितें दिसता ना एक्चुअली जॉयवीन बाबान हें बरें स्टार्ट केलां कित्या थोड लोकां भायर कोण बुटीचे आहाय चोय जावं कामां सारकीं बिजी आसताय सो तांकां त्या चोवपा मेळना येवपा मेळना सो हे OTT प्लॅटफॉर्म तांकां सामकें व्हेरी वेल्युएबल हुंची वखदां तूं रातीको दिवं कामां सोयना तुका टायम मेळ्ळो तूं ऑन करून ती चोवपा जाता आनी जॉयवीन बाबागे वावराचेर देवान उप्पूट बेसांवांक भरूं आनी जायतो हुशाल दवरूं म्हणून मागोत ताका जॉयवीन सांगून उतरां काबां जावपा न्हय पूण हॅट्स ऑफ टू यू ब्रदर आनीक आतां तुवें म्हटलां ते भाशेन जॉयवीन हें आपणा गेलें कोता ओन सो तेका गव्हर्मेंटान आनी हेल्प केलो जाल्यार आमगेलें आनीक हें आमच्यान आनी मुखार व्हरों जाता जायत मुखार व्हरों जाता आनी वी कॅन मेक आवर कोंकणी हायर एंड हायर